खंयच्या एका दोंगराक वा पर्वताक चडल्या वेळार आनी कांय सर्गाक दोनूच सुमेटां आसात अशें तुमकां भोगलेलें आसा? वय, हांव आसां कार्मेलगुड्यार, पूण आज पवित्र पुस्तकांतल्या असल्या एका उबार दोंगरा विशयंत तुमचे लागीं आनी थंय हांवें केल्ल्या भेटे विशीं उलोवंक आयलां ताबोर दोंगराक. पोरण्या तेस्तमेंतांत हाका एक पवित्र जागो, आराधनाचो जागो म्हळा. नव्या तेस्तमेंतांत ह्या दोंगराचें नांव सांगूंक ना तरी पवित्र सभेची संप्रदाय सांगता की ह्याच दोंगरार जेजू, पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव हांच्या हाजीरपणांत रुपांतर जालो म्हूण. पयलें हांगासरच्या यात्रिकांनी 4300 मेटां सोडून वचचें आसलें, पूण आज थंयसर मुसोर बसां वचनात, पूण बस अर्द्या वाटेर रावता आनी त्या उपरांत थंयसर ल्हान कारां आसात, त्या कारार सोडून आमी ह्या दोंगराच्या तुदयेक पावचें पडटा. जें कितें हांगासर एक मजबूत बसलिका तुमी पळयतात पळया, ती 1924 इस्वेंत बांदिल्ली जावन आसा. ताचेक पयलें 5व्या आनी 12व्या शेंकड्यान आशिल्ल्यो इगर्ज्यो नाश जाल्यात आनी ताचे कितें फातर आसात पळया ते हांगासर तुमकां पळोवंक मेळटात. जे आतां तुमी पळयतात ती मजबूत बसलिका इटालियन आर्किटेक्ट आंतोनियो बार्लुची हाणें बांदिल्ली जावन आसा. इगर्जेक प्रवेश घेत आसतना वयर जेजूच्या रुपांतरा विशीं मातेव, मार्क आनी लूक हांणी बरयल्लें आमकां वाचूंक मेळटा. मुखार वयता आसतना तुमकां 2 धाकटीं चापलां पळोवंक मेळटात. एक प्रवादी एलियाचें आनी एक प्रवादी मोइजेचें. हे दोगी जेजूच्या रुपांतरा वेळार दिश्टीक पडले आनी जेजू लागीं ताच्या कश्टां, मरणां, पुनर्जिवनपणा विशीं उलयताले. ही इगर्ज आसा पळया, बायझंटायन सिरियन स्टायलार बांदलेली जावन आसा आनी हाच्या पाक्याक ट्रान्सलंट अल्पस्टर चॅनल्स बसयल्यात. हाचे मुखांतर नैसर्गीक उजवाड, नॅचरल लायट भितर पडटा आनी ह्या बसिलिकाची सोबाय दोडती करता. हांगासर तुमकां 2 आल्तारी पळोवंक मेळटात. एक धाकटी वा पोंदली आल्तार आनी ताचे वयर वयली आल्तार आनी ह्या वयल्या आल्तारीर जेजू रुपांतर जावचें घडीत तें अपुर्बायेन थंयसर मोजाईकांत पिंत्रायलेलें आमकां दिसून येता. ताबोर दोंगोरू एक जागो मात्र न्हय, बदलाक जेजूक लागशिल्ल्यान पळोवंक, ताचो ताळो आयकूंक आनी ताचो अनुभव करून आमच्या भाऊ भयणी थंय वचूंक एक आपोवणें.